अर्गान तुका सोमिया जेजो पगलाप तुका सोमिया जेजो स्तुती तुका सोमिया जेजो जय जय तुका सोमिया जेजो होसाना तुका सोमिया जेजो. म्हजें नांव फ्लोरा डायस केम्मण थावन. म्हाका ह्या पडच्या ह्या रेतेरेंत सुटकेच्या रेतेरेंत म्हज्या जेजून संपूर्ण थळ म्हाका सुटका दिला. कित्याक म्हणल्यार हय ह्या संवसारांत म्हाका जेजून एक बीं घाल्लें पूण तातूंत कितले नेर आसात म्हूण म्हाका कळीच नासलें. जायते नेर वाडोवन येयले पूण म्हाका जिवीतच मेळो ना. हय जायते फावटी हांव येयलें, हांव हिंगा येवन 8 वर्सां जालीं जेजूच्या पांयां तळा, पूण म्हाका कालाक जिवीत ना. कालाक म्हजे थंय आनीक आत्मीक वडावळ ना म्हूण हांव दीस रडून आसतलें जेजू कडेन. जेजू काले म्हजे पताक कित्याक हांव खंय चुकलां खंय पडलां जेजू म्हूण हर एक फावटी म्हजे जेजू कडेन तेंच हांव रडून मागतालें. पूण म्हाका म्हज्या जेजून ह्या फावटी ह्या सुटकेच्या रितीन संपूर्ण थळ म्हाका दाखोवन दिलें हांव खंय पडलां, कित्याक म्हजे थंय जिवीत ना, कित्याक थंय म्हजे थंय आत्मीक वाडावळ ना म्हूण म्हाका खंडीत जेजून म्हाका कळीत केलें. कित्याक म्हणल्यार सुरू पाद्राबान फस्ट सांगलें, तुमी आंगाक चिकोल घाल्यार बरो करून तुमी साबू घालून घासतात धुतात आनी तो चिकोल तुमी काडटात, पूण तुमच्या आत्म्या भितर आसलो चिकोल कोण काडटा? जेजूच तेज्या उतरान काडटलो म्हूण पाद्राबान जेजू मुखांतर म्हजे लेगीत उलयलो. वय खंडीत म्हज्या जेजू तूं म्हज्या आत्म्यान कित्याक मेळ्ळें आसा तें तुज्या उतरान तसोच म्हाका नितळ कर म्हूण हांवें सुरू जेजू कडेन मागलें. आनी हर एका दिसा एक एक उतरां म्हणल्यार ते एक एक कितलो शिकोवणे आसले पळय ते हर एका शिकोवण्यांत म्हज्या जेजून म्हज्या आत्म्यान कितें तें कोड आसा कितें तें चिकोल आसा सगळें त्या उतरान जेजून म्हाका धुवन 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 नितळ केलें. म्हणल्यार बरी कितें म्हजे कितले वर्सां पयलीं तावन आसले ते नेर सगळे एक एक उतरान म्हज्या जेजून हुमटून हुमटून काणटा दर्याच्या गुंडायेंत उडोवन त्या उज्ज्यांत लासून उडयला म्हज्या जेजून. त्या सोम्या जेजूक हांव अर्गां दिता. कित्याक म्हणल्यार फस्ट आमकां एक शिकोवण आसली ब्रदर एंड्रूची तातूंत सांगलें स्त्रिये भितरच एक वय पयले नाडिल्ले एक स्त्रियेकच पूण स्त्रियेंतच येता एक म्हणल्यार सैतान येता म्हूण सांगलें. वय तें हांवूच म्हाकाच म्हूण हांवें घेतलें. वय म्हज्या थंयच एक व्हडलो दुस्मन आसलो, हंकाराचो आत्मीक हंकार म्हज्या थंय आसलो, गर्व आसलो. म्हटल्यार हांवें चिंचे आसलें हांव चेकली मागणें करता म्हज्या घरांत म्हजो घोवा निमतीच सगळें चूक जावचें, म्हज्या घोवा निमतीच आमच्या घरांत पिडा येवची, म्हज्या घोवा निमतीच म्हाका चूक जावचें म्हूण हांवें वय म्हाका त्या उतरांचो सत कळीत केलें. सत उगडापे जालें म्हाका. वय म्हज्या निमतीच वय जालें म्हूण म्हज्या थंयचे आत्मीक गर्व आसा म्हूण म्हाका त्या उतरांत म्हज्या जेजून म्हाका सत कळीत केलें. त्याच पासून हांव जेजूक अर्गां दिता. आनी एक उतर जावन आसलें पातकां निमतें तुमकां कितें पिडा येता, कितले तुमकां कश्ट येता, कितले तुमचें थंय मरण येता तुमच्या कुटुंबांत, हें सगळें म्हाका त्या उतरान म्हज्या जेजूनच म्हाका कळीत केलें. फाटल्या 25 वर्सां तावन आसलें म्हजी वय हांवें इतली पातकां आदारलेली गी म्हजो जेजू म्हाका बोगसूंचो ना म्हूण हांव चिंतलें. पूण जाल्यार म्हज्या जेजून ह्या सुटकेच्या रेतीन म्हाका वय संपूर्ण तरान म्हाका तेणें बक्षिलां. कित्याक म्हणल्यार हांव जेजू थंय वळखली, इतलें वळखून म्हाका धैर्य दिलें की हांव सत्य सांगता कोणा मुखार एक उलोवचें म्हळ्यार म्हाका धैर्य ना, एक वाचचें म्हाका धैर्य ना. हांव पयलें भावार्थाचें प्रार्थना दिला रे तें शिकूंक म्हाका 25 फावटी हांव शिकतालीं तें वचून बाबा वाचतालीं म्हाका कांय एक वाचूंक कळनासलें अर्थ कळनासलें. पूण म्हज्या जेजून पर इतल्या धैर्यान म्हाका कितें हांवें पातकां केलात पातकां करतना म्हाका लज बगूंक ना की कित्याक हांवें जेजू म्हाका उच्चारूंक हांवें लज येयचें म्हूण म्हाका जेजूनच उठयलें आनी धैर्यान तें उक्त्यान तें पाताक हांवें आदारलें. हर एक म्हज्या जेजू म्हाका रडून हांवें सांगल्या वेळार म्हज्या जेजून म्हजी हर एका पातकां ताणें बक्षिलें. हय हांव कितल्या वर्सां हांव ह्या मनान दवरून आसतलीं हांगा येतालीं, हांव शिकोवण्याक येतालीं, विनवण्याक येतालीं, घरा मागणें करतालीं, वाचप आसतालीं, हें कांयच नासलेलें म्हज्या थंय. कित्याक हे उदकान तें होमा घाल्ल्या भशेन निर्फळ वयतालें. हर एका फावटी आमकां हांगा शिकोवण्यांत आयकूंक मेळटा तुमी मागलें तुमचें कांय निर्फळ जायना, तुमचें थंय आसलें खोटो आत्मो तुमी काडा, खोटो आत्मो तो खोटो आत्मो भितर धरून घेवन ह्या लोणच्यात आमी भरून आमी लोणचें कशें भरता तें भरून हांवें कुसून धरून आसलें. हे म्हजे माथ्यांतलें वजें हांव होवन आसतलें. हांगा येतालीं खाली एक बिट्टी चाकरी केल्ल्या भशेन होदा पडटा बंदा पडटा तशेंच आनी कांयच म्हजें जिवीत बरें पडनासलें. कित्या वरवीं हे पाताक सगळें हांवें म्हज्या थंय आसलें. हांव तें वळखनासलें. हय हांव भगवंतच म्हूण चिंतून आसलें. पूण म्हाका तें पातका वरवीं कितें सगळें जाता म्हूण त्या उतर ब्रदर एंड्रू ब्रदर मुखांतर म्हाका हर एका उतरां तर जेजून म्हाका कळीत केलें तूं खंय पडलेलें आनी खंय तूं चुकून पडलें, खंयच्या पातकान तुज्या कुटुंबांत एक मरण येयलें तें सगळें म्हज्या जेजून
विस्तारून म्हणजे लेगी उलयलो की हांवें त्या दीस उठून सगळीं म्हजी पातकां हांवें उक्त्यान म्हाका ते उचारूंक म्हज्या जेजून धैर्य दिल्लें आनी म्हजी सर पातकां म्हणजे जेजून बक्षिला पासून हांव जेजूक अर्गां दिता. आनीक आमकां आनीक शिकोवन आसली आमकां देंवचाराचे उपाद्र वय आमकां हांगा मागणाक येतना जायते आमकां उपाद्र येतात ते सहज जावन आसा. विक्रमभद्राची शिकोवन आसली आमकां जायते उपाद्र येतात वय आमकां हे रेतीरेक येवंक की म्हाका उपाद्र आसले कित्याक म्हळ्यार आमच्या शेजाराचे काजार आहले त्या काजाराक आमकां आपोवणें आहलें. आमकां हांवें सांगलें म्हजो घोव म्हाका मस्त उलयलो आमकां खंय फंक्शनां म्हळ्यार दिसाचे काजार आहले आमकां खंय फंक्शनां मेळना आमी रातीक वचनात. दिसाच्या काजाराक तूं वचूंक म्हाका आड येती गे. हांवें सांगलें 2 घंटेच्या काजाराक तूं सश्णी जिवीत होगडयती गे म्हटलें. हांवें सांगलें म्हाका सश्णी जिवीत आमी सदां शुक्र सुंदर वेतात न्ही ना म्हाका ह्या रेतीर म्हाका वचजे तूं कालेकर म्हाका वचजे म्हटलें. पूण तेज्या मुखांत दुस्मान आमकां नाडूंक येयल्लो पूण जाल्यार आमकां ते हांवें ते चिंतलें जेजू ह्या रेतीर तुका येवंक म्हाका येवंक खुशी आसा की तूंच म्हाका आपोवन व्हर आमकां दोगांयक तूंच आपोवन व्हर. म्हजी खुशी न्ही बापा तुजी खुशी. आमी एक मॅट काडटना जेजू आमचे म्हाका 10 मॅटां काडटा म्हणलें सहज जालें म्हाका. आनी ते आमकां अडकळ जायनासतना आमी येयलात आनी आमी हांगा शिकोवण्याक येवंक आमकां फावो जालें. वय मोगळा भाव भयणीनो आमकां जायते फावटी आमकां रेतीर आमकां अडकळ येतात. आमचें काम आमचें घर आमचीं भुरगीं आमचें फंक्शनां आमकां हेंच अडकळ येतात. पूण आमी चिंतेना ती खंयच्या कारणां वरी ते अडकळ येतात म्हणून आमकां अडकळ येवचे सगळ्या दुस्मनान आमकां तेजे थंय जेजू थंय आमी जिवीत जोडून नजो म्हणून आमकां हर एका रितीन आमकां तो अडकळ घालता. पूण आमी त्या अडकळाक आमी केदींच आमी तेका आमी इडेन दिवं नजो कित्याक म्हणल्यार जेजू आमचो जैतवंत जेजू आसा आमचे सवे तो आसा. आमी मन केल्यार आमी निर्धार घेतला तो आमचे सवे आसा आमचे संगे तो येता आनी आमकां त्या दुस्मनांतल्यान जैत व्हरूंक तो आमकां फावो करता. कित्याक आमकां दुस्मना वरी जैत जोन दिला तेणें आमी ते वगडूंक नजो भाव भयणीनो आमी ते जैत जोन दिजे. इतलें आमकां देवा जेजून आमकां इतली वाट उक्ती केला. पयलीं आमकां एक वस्ती रेतीर आसली त्या सगळ्या वस्ती रेतीर आमकां कितलें शिकोवन आमकां कांयच उड आसा म्हाका मूड आसा येनासलेलें आनी म्हाका कांय समजायनासलें. पूण आमकां इतलो बरी एक आमच्या अती बापाय मुखांत जेजून इतलो बरी एक वाट उक्ती केला. आमकां हे वर्सान एक 4 रेत्यो आमकां दिल्यात म्हयन्याक ते हंतर आमी केल्यार आमकां ते सडाल आमकां कळीत कळटा. होय जेजून पाद्राब आमकां इतलो सांगता आमी चिंचे आमच्या फायद्या खातीर तो कितले वावंट करता ते ब्रदर पाद्राबांनी पुरा. पूण आमी ते निर्लक्ष करतात कित्याक म्हळ्यार जेजूचे उतर आमी ते निर्लक्ष केल्ल्या भशेन. वय आमकां अवकाश मेळना एक एकल्यांक काम आसता भुरगीं आसतात पुरो आसता पूण जाल्यार आमी जेजूचेर विश्वास दवरून तेजेर पातयेवन दवरून आमी हे आमकां करी जे आमी निर्धार घेतला वळ्यार जेजूच आमकां सांगात दिता आनी तो आमकां आपोवन हाडटा. वय खंडीत आमकां जैत दिल्लो जेजू तो आमच्या सवे रावून आमकां जैत दिवचो जावन आसा. तो आमकां जिवीत दिवंक राखून आसा. म्हजी भुरगीं केदाळां येतात म्हण दोनी हात विस्तारून तो राखून आसता. म्हजे थंय केदाळां येतात आमची पातकी जेन्ना आमी केदाळां सांडटा आनी तेज्या मोगांत आमी आसता. केदाळ्या स्टॅनी ब्रदरान सांगचें वय तुमची पातकी जेणी बदला आनी तुमी बरी जेणी म्हळ्यार देवाचें राज तुमी जोडा. आयच्या सकाळी दिसा तेणें कितले बरें देवाचे उतार दिले पातकी जेणी बदला देवाचें राज सोदा. वय आमकां देवाचे आमी पातकी जेणी सांडला व्हरता आमकां देवाचें राज मेळना हें म्हाका खंडीत ह्या वस्ती रेतीर सुटकेच्या रेतीर म्हाका कळीत जालें. वय आमकां जायते बनपास आसा जायते आमकां दुस्मान वेडो घालून आसात जायते आमचे मदें नेर आसा आमकां कळतच कळना. आमी चिंचे हांगा शुक्र शेनवारा येवचे रेतीक आमी बरी जाता म्हूण. वो म्हज्या मतीन तशेंच आसलें म्हजो अनुभव हेच आसलें हांव बरी आसा म्हूण. पूण आमकां ह्या सुटकेचे रेतीर आमकां गरज आसा भाव भयणो कोणीय जावं दी सुटकेचे रेतीर तुमी येनासतना रावा नाका. तातूंत मस्त शिकूंक आसता आमकां सगळें. आमी पयलीं आमी ल्हानपणांतल्यान तरणाटपणांतल्यान आमी कितें आमी चुकून पडलां कितें आमी खंय चुकलां तें पुरो आमकां सगळे रितीन जेजूच आमचे लेगीत ते उलोवन आमकां हर एक आमचें तें उडासा खाण आमकां स्कॅन केल्ल्या बरी तो करता. हर एक आमची ती पातकां उचारूंक आमकां तो कृपा दिता आनी तशेंच आमकां तो आमकां जिवीत लाबोवन दिता. सृश्टीचें जिवीत आमकां तो जोड दिता. देखून हांव म्हाका ह्या रेतीर तो मेळ्ळलो अनुभव ह्या रेतीर मेळ्ळो म्हाका संतोश ह्या सुटकेच्या रेतीर मेळ्ळो अनुभव हांव तुमच्या मुखार दवरता जेजूच्या नांवान. कित्याक जेजून म्हाका जिवीत जोड दिला सृश्टी जिविताची वाट ताणें उक्तें केला म्हाका धैर्य दिला बळ दिला आनी ताणें जैत जोड दिला. ह्या सगळ्या दुस्मनाक हर एक म्हजें नेर कितें आसा हर एका उतरान ताणें हर एका ह्या सेवका मुखांत म्हजे जेजून हर एक नेर कान हुमटून पाळा समेत हुमटून ते उज्यांत लासून कान उडयला आनी म्हाका जैत जोड दिला. त्याच जेजूक हांव अर्गां दिता आनी हांव अर्गां दिता. अर्गां तुका सोमिया जेजू
होगलाप तुका आसूं मिया जेजू स्तुती तुका आसूं मिया जेजू.